हांव येतालो बायकीन येतालो म्हाजे थंय रावता तेणी हाडून गाडी मारली आनी डायरेक्ट कोयतो मारलो तेणी आनी कांय इसरोंक ना कांय ना सायडीक घे म्हणलो आनी तो जे कोण आसलो तेणी डायरेक्ट कोयतो मारलो आनी दुसऱ्यान कडल्यान दांडो मारलो आनी थंयसरल्यान येयलो आनी हो रावलो हांगासर रावलो तो म्हणलो यो कितें तें दाखयता म्हणून लागलो तुका आनी दाखयता म्हणल्यार पुलिसांक सोमतो फोन मारलो धरून आतां पुलीस येयला आतां फुडें एक्शन पुलिसांचें खंय जालें झगडी हांगासरूच गाडी थंयसरूच स्पॉटारूच हाडी म्हणजे झगडी जाल्या हो झगडी गाडी हाडून मारल्या डायरेक्ट धरून तेणी चेस केला तुका चेस केला फाटच्यान चेस करीत येयले दिसता कोण दोग जाण दोग जाण येयल्ले कित्या खातीर झगडी काय खबर ना कितें झगडीच ना आमच्या तेंची कांयच ना तुजी कितें दुश्मन तेंच्या वांगडा दुश्मनी काय ना तेंच्या वांगडा ओके दुश्मनी काय ना तो आतां येयला कोण तो भायरच्यान येयला आनी तो तेणी डायरेक्ट अटॅक केला कित्याक अटॅक केला तो कळोंक जाय न्हू तूं वळखता तांकां कोण एकट्याक वळखता फाटल्याक दुसऱ्याक वळखना दुसरो कोण तो ओके म्हणजे तूं आतां खंयसून येताले हांव पळय वॉशिंग सेंटरार येतालो म्हाजी गाडी आसली थंयसरल्यान गाडी वॉशिंगेक दवरलेली आतां गाडी पळोवन धुले जाल्यार पळोवन येतालो हांगासर येतालो तेन्ना हांगासर दिवपा गाडी मारली तेंच्यांनी तूं मोटरसायकलीचेर हय आसलो बायकीर आसलो एक्टिवाचेर आसलो आनी ते तुका चेस करीत येयले ते डिओ घेवन येताले बायकीन फाटल्यान डिओ घेवन. तेंका फाटल्यान येता ते पळोवंकूय नासले हाडल्यान डायरेक्ट फाटच्यान गाडी मारल्या तेंच्यांनी ओके हय गाडी मारल्या आनी कितें कोयतो कितें गाडी मारल्यान देंवतानाच कोयतो मारलो तेंच्यांनी कोयतो मारलो कोयतो मारलो आनी ते दुसऱ्यान दांडो काडलो तो राव रे म्हणाला आनी कितें जालें रे काय विचारलें कितें जालें मागीर म्हणाला राव हांगा रे करून तो कोयतो घेवन हांगा मेरेन थंय मेरेन येयलो घरा कडेन थंयसर लोकांक पयलें आनी तो परत गेलो मागीर कोयतो खंय मारलो तो कोण फाटल्यान मारलो कोयतो खंयसर बसला तो खबर ना आनी पळोवंकूय ना कित्याक डायरेक्ट देंवताच तेंच्यांनी स्टार्ट केलो मारपाक धरून. दाणो आनी कोयतो घेवन दांडो आनी येयलेले कोयतो घेवन येयले दोग जाण वांगडा थंयसून मागीर गेले ते हय गेले मागीर हो एकटो हांगासर रावलो काय खबर ना ते एकटो हो येयल्लो मागीर तो एकटो गेलो खंयचो तो कोण ना पण जे कितें हाडलेले पळय ते उडोवन गेले ते वांगडा घेवन गेल्या ते घेवन गेल्यात घेवन गेल्या पण कितें दुश्मनी तुजी तेच्या वांगडा बीन कोणा वांगडा काय ना मागीर कित्या खातीर हे जालें झगडी आतां कितें जाता तेंकां आतां दोतोर कळटलें न्हू कितें जालां तें तुजे म्हणजे वळखीचे नेबर ओ कोण कितें कोण ना आमचे कोण ना? तो चिकन सेंटर आमी चिकन सेंटर वयल्यान ताका वळखता वाड्यालो चिकन सेंटर कारण तो शॉप आहा तेजें शॉप आहा चिकन सेंटर शॉपूय आहा तेजें आनी ओके आनी दुसरो कोण आनी दुसरो खबर हांव वळखना ताका दुसऱ्या ओके मागीर तुजी दुश्मनी काय ना म्हणटा कोणी तूं कोणा कडेन तेंच्या कडेन काय ना पर्सनल ही काय ना रायवल ते तेंच्या मागीर दोगांय कित्याक गेले चेस करून तुका कोयतो आनी हय कोयतो गिराक मारला तर पळोवचें पडटलें न्हू ते आतां पुलिसांक आपयला आतां पुलिसांक आपयल्या तें मागीर चिकन घेताना बीन केन्ना कितें जाल्लें चिकन केन्ना घेवकूय वचना मागीर तुका कितें दिसता कित्या खातीर येयल्या तुका काय मारपाक खबर ना कित्या खातीर येयला कित्याक तेच्या मेन म्हणटून इलिगल आहा न्हू कन्स्ट्रक्शन हांगासर शेतांनी चलता इलिगल सो आतां आमी कितें आहा शेतां खातीर आमी हें करतात न्हू कोणाक हांगा घालनाका इलिगल करनाका म्हणटात तेच्या खातीर मायट बी रायवल केन्ना आवाज बीन रेस केल्ले इलिगलाक लागून बीन इलिगल म्हटल्यार ते इलिगल सगळ्याक चलता न्हू ते पार्किंग बिर्किंग खातीर चलता आमी केन्ना गाडयो घेवन येता बेरेस्तारचे हेंचे सगळ्याक चलता न्हू तसं आतां मायट बी तेंच्या खातीर बीन कितें जालां जाल्यार कोणाक खबर आतां मागीर कळटलें न्हू कित्या खातीर ते आहा ते येस तेंचे पुलिसांनी कितें सांगलां पुलिसांनी आतां सांगला यो पुलीस स्टेशनार म्हणून चॅक करया कितें आहा पूण कोयतो मारपाक येयले पळय तो डायरेक्ट मारून हाडल्यान हांव तितल्याक रावलो बसर थंयच्यान मागीर तो दांडो घेवन येयला मागीर थंयच्यान हो गेला आनी थंय रावलो हांवें म्हटलें कितें जाला काय विचारलें ओके मागीर तो गेले दोगूय जाण गेले आनी एकटो थंय रावलो फाटल्यान रावलो यार तुका जितोच मारता म्हणून सांगून गेला तो कसली गाडी तेंची तेंची डिओ गाडी डिओ गाडी आसली कलर रेड आनी ब्लॅक कलर ओके मागीर गेले ते गेल्यात ते कितें जालें हांगासर एक कॉल कितें म्हणून 112 कॉल केलो तेणी अशें की आपल्या कोणी कोयतो मारला आनी पळो म्हणून सो आमी रोखडे येयले 10 मिनटांनी पावले गाडी स्पॉटार पयली मागीर उलय मागीर आमची जीप येयली सो सायबान पुलीस हाडलो पुलीस स्टेशनार यो म्हटलं पालिका कितें म्हणटा तो कोण येयले कोयतो कोण म्हणटा तो वळखना पयलीं वळखता म्हणपाचो आपले चिकन हाडूंक वयता थंय कितें तरी जाला म्हणून सो मागीर म्हणपालो आपूण फुडें यो म्हटलं ताका फुडें हाडूं घातली आनी कोयतो मारलो म्हणजे कोण चेस करून येयलो चेस करून ओके कोयतो आनी दाणो घेवन ओके लागला इंजरीज कितें ताका काय इंजरीज काय ना फक्त चेस करून ताका मारपाक येयलो हाडी गाडी घातली आडी घातली ताका आतां आपयला पुलीस स्टेशनार सालिगांव येस ही एरिया खंय पडटा सर ही सालिगांव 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 ओके येस नमस्कार परत एक लेटस्ट अपडेट घेऊन परत एकदा हांव तुमच्या समोर सद्याक पावलेलो आसा आतां आमी पावल्या सांगोळडा हांगासर जे साईबाबाचें देवूळ आसा थंयसर सद्याक आमी पावलेले आसा हांगासर आतां येवपाचें कारण म्हटल्यार आतांच आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेळटा की 9:30 सुमारार 23 वर्साचो भुरगो रावपी सांगोळडा हांगासरलो तेका मारपाचो हांगासर प्रयत्न जाल्लो आसा अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां मेवली हेची पुराय अपडेट आनी डिटेल सद्या अशा तरेन आसा की 23 वर्साचो रावपी सांगोळडा ह्या गांवचो एक भुरगोच आसा हो आपली ब्लॅक कलर एक्टिवा स्कूटर घेवन जेन्ना हांगासरल्यान खंय वयतालो त्याच टायमार फाटसून दोग जाण मोटरसायकल घेवन भुरगे येयले चेस करीत ते एक्टिवा स्कुटरी कडेन त्या भुरग्याच्या आडी गाडी घातली आनी एकलो जो आसा हो दाणो घेवन येयला आनी दुसरो जो आसा हो खंय कोयतो घेवन येयला दोग जाण जे भुरगे जे आसा हे अननोन भुरगे येवन ताका मारपाचो हांगासर प्रयत्न जाल्लो आसा अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां मेवता जेन्ना त्या 23 वर्साच्या भुरग्याचेर जेन्ना मारपाचो हांगासर प्रयत्न जाल्लो एका दाण्याचो वापर करून आनी कोयत्याचो वापर करून त्या टायमार फाटसून कोण बसलो ताणें कोयतो खंय थेट काडलो आनी तेचेर मारपाचो प्रयत्न केलो
तो कोयतो खंय तरी चुकलो आनी तेच्या गाडयेचेर खंय तरी बसलो. ह्या कारणाक लागून तो मातसो फुडें गेलो आनी लेफ्टान एक रोड आसा थंयसर ताणें गाडी काडली. इतल्यान जे कोण दोग जाण खंय भुरगे येयलेले ते फाटसून टर्न मारून खंय ते परत हांगासरल्यान गेले. सो ही जेन्ना हांगासर गजाल घडली त्या भुरग्यान सालिगांव पुलीस स्टेशनाचेर कॉल केलो. सालिगांवचे पुलीस रोखडेच हांगासर घटनास्थळी पावले. जेन्ना ही इन्फॉर्मेशन आमकां मेवली आमी हांगासर सद्याक पावलेले आसा. सो पुराय कितें अपडेट आसा हे आमी त्या भुरग्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की तुजेर जे आतां अननोन दोग जाण कोण ते भुरगे येयले तुका चेस करीत आनी दाणो घेवन येयलो आनी एकलो खंय कोयतो घेवन येयलो आनी तुजेर मारपाचो प्रयत्न केलो. हेजी पुराय अपडेट कितें आसा पळय ती कित्या खातीर तुका मारपाचो प्रयत्न तेंच्यांनी केलो हेजें फाटलें कारण कितें आसा तेची कितें दुश्मनी आसा त्या भुरग्यां कडेन वो कितें हे पुराय मॅटर कितें आसा हे आमी त्या भुरग्या कडल्यानूच जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. त्याच प्रमाणे सालिगांवचे जे पुलीस हांगासर सद्या घटनास्थळी पावलेले आसा आमी पुलिसा कडल्यानूच जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की एक्झॅक्ट हो मॅटर हांगासर जो जाला तो एक्झॅक्ट मॅटर हो आसा तरी कितें कोण ते भुरगे ताका मारपाचो प्रयत्न केलो. सो कितें ही पुराय डिटेल आसा ही आमी त्या भुरग्या कडल्यान जाणून घेवपाचो सद्याक प्रयत्न करया. पूण सद्याक इतलें आमकां हांगासर कळटा की 23 वर्साचो भुरगो सालिगांव हांगासरलो जेन्ना ब्लॅक कलर एक्टिवा स्कूटर हांगासरल्यान वयतालो घेवन त्याच टायमार दोग जाण खंय चेस करीत मोटरसायकल घेवन भुरगे येयले. एकल्याच्या हातीन खंय दाणो आसलो आनी दुसऱ्याच्या हातीन कोयतो आसलो आनी ताका मारपाचो प्रयत्न तेंच्यांनी केल्लो आसा. सो ह्या हेचेर जितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे सांगोळटाच्यान.